एक्स चीफ मिनिस्टर भाऊसाहेब बांदोडकर हांकां लागून ह्या दिसांनी बरी गरमागरम चर्चा चल्ल्या। पण तुम्ही पळयशात सुदीन ढवळीकर MG पार्टीचो आसा, मिनिस्टर आसा आनी आमदार MG पार्टीचो, तरी सुद्धा भाऊसाहेब बद्दल ताका अजिबात सूख ना दूख ना अशें दिसून येयलें। हांगा विजय सरदेसाय आपल्याक जाय तसो उलयता, मागीर तो वेंझी तो आपल्याक जाय तशें उलयता, तरी सुद्धा ताका कांय फरक पडोंक ना। ना व्हडले प्रेस घेतलो ना जाल्यार कितें निवेदन करतलो, हेंच्यांनी अशें कित्याक केलें तशें कित्याक केलें, हे कोण आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरा बद्दल उलोवपी अशें तें कांयच तेजें भाशण ना। म्हणजे अशें दिसता की ताका पुढून वचूं ना। सद्या कितें आसा न्हू, MG काबार करपाक न्ही ह्या सुदीन ढवळीकराचें काम जालां। MG आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराक एका वेळार तेजो असो दरार आसलेलो की पेडणे सारके काणकोण सारके बहुजन समाजाचे लोक पळय आसा, शिव ना जाल्यार वोट मारपाक फुडें सर, थंय शिवच ना मरे कोणाक वोट मारपाचे अशें म्हणपी लोक आसलेले। शिव थंय सिंबॉलाचे, शिव जर दिश्टी पडोंक ना ते वोट मारपाक वचनासलेले आनी मारिनासतना तशेंच भायर येताले, थंय शिव ना मरे कोणाक खेका वोट मारपाचे अशें म्हणपी। आनी आज तुमी पळयता हो ढवळीकर एका हो आजचे बोटवो घेवन फक्त खंयचेय सरकार येवं न्ही तो मिनिस्टर जाता, ताका पडून वचोंक ना ते MG पार्टीचे। तुमकां खबर आसा आमच्या म्हाजो चुलत मांव तुमकां सांगता लक्ष्मण सातोस्कर हो MG पार्टीचो सामको कडक बरो कार्यकर्ता आसलेलो आनी तेका आमच्या घरान खरें म्हणजे जाल्यार न्हू येदे व्हडले व्हडले भाऊसाहेब बांदोडकराचे कसले कसले हितून भाशण करतना जावं तेंचे बरे फोटो शशिकला काकोडकराचे अशे बिशे लायिल्ले आसलेले। आमकां दुख्ख दिसता जेन्ना आमचे खाशे प्रताप सिंग राणे MGसून काँग्रेसीन गेले, आमी काँग्रेसीन गेले, अशें करून आमी फुडें फुडें चल्ले। आतां म्हूण आमी खंयच्या पार्टीन ना, पूण हे कितें हो त्याच पार्टीन ना, सुदीन ढवळीकर त्याच पार्टीन ना, त्या पार्टीची एकता शिव घेवन भोंवता, झेत मारता। पण ही पार्टी वाडोवपाची तो पळयना, बऱ्या लोकांक तो तिकीट दिना, म्हणजे आपली पार्टी वाडोवपाक ताका खबर आहा आपले 1-2 येयले 3 येयले जाल्यार मागीर सरकाराक दामून जावं ती काँग्रेस येवं नाल्यार BJP येवं कोणूय येवं सरकाराक दामून म्हाजे कडेन 3 आसा म्हाका हे मिनिस्टर दी ते हेच ताणें इतले दीस केल्ले आसा, हेच ह्या ढवळीकरान न्हू हेच केलें आसा। ताका लागून भाऊसाहेब बांदोडकरा बद्दल कोण जर उलयता ताका पडून वचोंक ना, कित्याक तेजे चलता न्हू कशें तरी हातून पांय पसरता तो ताका जाय तसो, तेजें किचन चलता, तेजो बेडरूम चलता, तेजी बँको बिंको चलता, ताका लागून पडोन वचोंक ना ताका। खरें म्हणजे जाल्यार येदो व्हडलो अपमान कोण तरी करता आनी त्या पार्टींत तूं आसा, इतली वर्सां तूं आसा, तुवें ती पार्टी काबारूच केली म्हणूनच तूं सरकारा फाटल्यान हेज्या फाटल्यान तेज्या फाटल्यान कसो तूं उलयलो ना अशें लोक शॉक जाता। उलयना, कोणाक फुडें काडिना, कोणाक तिकीट वेवस्थीत दिना, ही पार्टी काबार करपाक MG पार्टी करपाक सुदीन ढवळीकर मेन सूत्रधार आनी ताकाच लागून भाऊसाहेब बांदोडकराचो अपमान जावं नाल्यार कितेंय जावं ताका तेजेशी कर्तव्य ना म्हणून तो कांयच उलयना। खरें म्हणजे जाल्यार प्रेस बीस घेवन सगळे हाडूंक जाय आसलें आनी उलोवंक जाय आसलें, नारे लावंक जाय आसलें तेंच्या नांवान। आज तांकां लहू मामलेदारान कित्याक सोडला तांकां, लहू मामलेदारान तांकां सोडलो कित्याक, कारण हे कित्याक तेजे पार्टीन तो कोणाक तिकीट दिवन गोंयभर दवरूंक सोदिना, सरकारा कडेन 2-3 चिरी मिरी आपले दवरता, आपल्याक राज्य थंय करूंक मेळोंक जाय म्हणून आनी आपूण सुशेगाद येश मारता। असलो हो ढवळीकर, ह्या ढवळीकराक कांय पडोन वचोंक ना। भाऊसाहेबाक लोकांनी कितेंय उलोव तेजो अपमान, भाऊसाहेब बांदोडकराचे आतां ते ज्या जाग्यार तेजे स्मारक हें केल्लें आहा तेजी दशा पळयल्या, तो एक दीस भोंवला तो फक्त तेज्या बर्थडे दिसा वयता आनी मेल्ल्या दिसा तो वयता आनी एक बुके दवरून येतलो आनी झेत मारतलो आनीक तेजें कांय ना। सरकाराक एक लेटर घातलें तेणें, विचारलें तेजी अशी परिस्थिती कितें जाली, ज्या पार्टीचो तूं हें आसा कार्यकर्तो जावं MLA आसा, तुका अभिमान ना तेजो, अभिमान ना आनी झेतां उलयता व्हडले व्हडले। तेणें मरे खरें म्हणजे जाल्यार ह्या लोकांच्या फाटीक लागोंक जाय आसलें, सगळे लोक फाटीक लागले आनी हो सुशेगाद न्हीद काडटा कित्याक लागीना तो पार्टी आनी ताका पडून वचूंक ना, पार्टी काबार जाली ताका कित्याक, तेका 2-3 येयले न्हू मनीस आनी सरकारा वांगडा ताका कितें खुर्ची मेळ्ळ्या पुरो त्याच हेजो तो आहा। तो आपल्या भावाक पळय मरे, भावाक दिपकाक सुद्दां तितलें हें करूंक सोदिना तो, कित्याक दिपक खंयसून वयर सरत, कोण तरी खंयसून वयर सरत ही भिरांत ताका आसा, ताका आपूण सत्य म्हणटा तो। हे दिसांनी पळयता की हे दिसांनी आमी पळयता की
रेप केस एक मनबुद्धीचे चेडवाचेर जाल्ले आसा आनी एक गँग रेप म्हणटा ताका, सो तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय गँग रेप आनी ह्या दिसांनी पळय ती मंद बुद्धी